मंगलम। रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करून मेगेला आराध्य देव मुख्य प्राण लक्ष्मी वेंकटेशाक नमस्कार करून वृंदावनस्थ पुरा स्वाम्याले चरणाक वंदन करता। तशींची परमपूज्य विद्याधीश तीर्थ स्वामी स्वामीजीले चरणाक वंदन करून सार्ध पंचशतमान उत्सव हे समारंभाचे सेवा बुकिंगा बद्दल हांव उलयत आसा। मेगेलें नांव सुरेश मुकुंद कामत। म्हाका स्वाम्यांनी हे ऑर्गनायझींग कमिटीचे ट्रेजरर म्हणून जबाबदार दिल्ले आसा। ताजे बद्दल हांव स्वाम्यांक चिरऋण जावन आसा। सेवा बुकिंगा बद्दल आतां दोन उतरां कशी सेवा बूक करची ताचे बद्दल आसा तो विश्लेशण दिता। सेवा बूक करच्याक तीन ऑप्शन आसाची। पहिला ऑप्शन म्हळ्यार तुमकां ऑलरेडी इन्विटेशन आयिल्लें आसा, ते इन्विटेशनाचेर क्यू आर कोड आसा, ते स्कॅन करून न्हू सेव बूक करची। सेव बूक करून जायना पडे ट्रान्जॅक्शन I D नाजाल्यार तुमकां कसो मॅसेज आयिल्लो आसा ते मॅसेज विक्रम भटमाम आनीक जगदीश पै ते इन्विटेशनाचेरूय बरयल्लें आसा कोणा इन्फॉर्मेशन दिवका म्हूण, आनी तांकां एक वॉट्सएप नंबर बी दिल्लो आसा, ते वॉट्सएप नंबराचेर तुमी इन्फॉर्मेशन धाडचें। ते वॉट्सएप नंबराचेर तुमी धाडली इन्फॉर्मेशना वयल्यान आमी तुमगे ट्रान्जॅक्शन उठूची सिस्टमांत एंट्री करून न्हू तुमी केन्ना कावंटरार येताची तेन्ना तुमकां रिसीट इश्यू करता। दुसरो ऑप्शन म्हळ्यार तुमी वेबसायटा थ्रू बूक करचें, पर्तगाळी मठ डॉट ORG हे सायटार वचचें, बूक सेवा म्हळ्यार ऑप्शना वयल्यान तुमी सेव बूक करची। सेव बूक करून जायना पडे तुमकां थंय एक टेंपररी रिसीट मेळटा, ती रिसीट घेवन तुमी कावंटरार आयल्यार आमी तुमकां थंय कावंटरार रिसीट इश्यू करताची। थर्ड ऑप्शन म्हळ्यार तुमी केन्ना पर्तगाळी येताची, पर्तगाळी एंट्री राम मंदिरा एंट्री कोरका जाल्यार रायट सायडान कावंटर सेवा कावंटर उरतलें, थंय वचून तुमी सेव बूक करची। थंय आमी 5 कॅश कावंटर्स आनी 5 क्रेडीट कार्ड आनी UPI पेमेंटा खातीर कावंटर दवरतले। थंय येवन तुमी चंद कोर लायनीर राबोवंक येवन तुमगेले सेव बूक करून न्हू रिसीट तांची घेवची। ती रिसीट घेतल्या नंतर तुमकां ते रिसिटा वयर तुमकां प्रसाद मेळटलो। आनी जे लोकांक सेव बूक जाल्ले आसा खंयचे दिवस तुमगेले सेव आसा ते दिवस तुमी टोकन घेवचें उरता। थंय एक आमगेले कावंटरा बाजूनच एक टोकन इश्यू कावंटर उरतलें, थंय टोकन घेवचें आनी ते टोकना वयल्यान तुमी भटमामा दाखयल्यार भटमाम तुमकां ते सेवा खंय हें करचें म्हणून गायड करतले। लास्ट म्हळ्यार तुमी सेव बूक केल्ले लोकांक प्रसाद वितरण हें टीम म्हूण आमी तयार केल्लें आसा, थंय एक सेपरेट कावंटर आसा प्रसाद वितरण कावंटर म्हणून, थंय हायलायट करतले तुमी ते प्रसाद वितरण कावंटरार वचून न्हू तुमगेलो प्रसाद घेवचो। कोणें कुंकुमार्चनांनी हें केल्लें आसा तांकां राम मंदिर रामाल येद्राकची भटमाम प्रसाद दितलो, बाकी लोकांनी ते रिसीट घेवन सेवा प्रसाद कावंटरार वचून प्रसाद घेवका म्हणून आमगेली विनंती आसा। हे सार्ध पंचशतमान उत्सव once in life time opportunity आमगेले जनरेशन ही मेळ्ळें आसा, ताजे खातीर जास्तीन जास्ती आमगेले समाज बांधवांनी येवन न्हू ते सेव बूक करची आनी ताजे प्रसाद घेवचो आनी देवाले आनी स्वाम्याले कृपेक पात्र जावका म्हणून हांव तुमगेले उत्लोकाले विनंती करून न्हू म्हगेले दोन उतरां हांगा संपयता।